भुरग्यांनो, एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड ह्या चॅनलान तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयज आमी जीव वाटायलो हो यत्ता दुसरेचो धडो वाचुया. जीव वाटायलो. शाळेक दिवाळीची सुटी पडली. भुरगे वेगळे वेगळे खेळ खेळपाक लागले. परेश आनी निलेश हांची खूब दाटी. दोगूय बॉल घेवन मळार खेळपाक गेले. परेशान एक फातर उखलून हाडलो. निलेशान दुसरो फातर उखलून हाडलो. दोनूय फातर जमनीर दवरून गोल तयार केलो. परेश गोलार रावलो. निलेश गोल मारपाक लागलो. परेश बरो गोलकी. निलेशान मारिल्ले सगळे बॉल तो धरतालो. पूण मागीर निलेशान एक नेटान शूट मारली. ह्या वेळार मात बॉल परेशाच्या हाताक लागलो ना. बॉल वचून गोला फाटले तळयेंत पडलो. बॉल सुटलो तरी परेशान बॉलाची फाट सोडली ना. तो तळये कडेन गेलो. बॉल चड पयस नासलो. ओणव घालून परेशान बॉलाक हात लायलो, पूण बॉल धोलत धोलत आनी फुडें गेलो. परेशान बॉल धरपाक हात आनीक लांब केलो. त्याच वेळार तोल वचून परेश उदकांत पडलो. तळी खोल आसली. जीव वाटावपाक तो खूब धडपडलो. तो उदकाचेर हात मारून तडीक येवपाक सोदूंक लागलो, पूण फुकट. बॉल हाडपाक गेल्लो परेश आयलो ना म्हूण निलेश ताका पळोवपाक गेलो. पळयत जाल्यार परेश उदकांत बुचकळटा. आरे देवा, परेश बुडटलो! निलेशान बोब मारली. पूण त्या मळार तिसरो कोणच नासलो. परेशाक कसो वयर काडटलो? इतल्यान निलेशाक एक लाकडाचो लोळगो दिसलो. तो बेगीबेगीन तळयेंत उडयलो, पूण तो परेशा मेरेन पावलो ना. कसोय करून तो लाकडाचो लोळगो परेशाक मेळपाकच जाय. ताका एक लांब बडी मेळ्ळी. ते बडयेन तो लोळगो परेशाच्या हाता कडेन धुकल्लो. परेशान तो घट धरलो, पूण तो तडीक येवपाक शकलो ना. तळयेचे धडेर मडवळान कपडे सुकत घाल्ले. निलेशान एक साडी ओडून काडली. साडयेच्या पदराक एक फातर बांदलो. साडयेक पीळ घालो आनी साडयेचो पदर परेशा कडेन उडयलो. परेशान साडी लोळग्याक घुसपायली आनी तो लोळग्याचेर बसलो. निलेशाच्या तोंडार खोशी उदेली. निलेशान ल्हवू ल्हवू साडी ओडली. परेश तळयेचे देगेर पावलो. निलेशान हात दिवन ताका उदका भायर काडलो. परेशान निलेशाक घट्ट वेंग मारली. आकांताच्या वेळार निलेशान शिटूकसाण दाखयली देखून परेश मरपाचो वाटावलो. निलेशाची सगळे कडेन तोखणाय जाली. उतरां आनी अर्थ: तडीक, देगेर, लोळगो, लाकडाचो कुडको, हाताक लागलो, मेळ्ळो. धन्यवाद.